देव बरें करूं. म्हजें नांव दिक्षा आमोणकर आनी म्हाका दिसता आमी हिंदू धर्मान एक चवथ आनी दिवाळी हे दोन सणाक फूल वर्साक आमी उत्सुकतान रावता. आनी आयज चवथीच्या निमतान हांव तुमकां म्हज्या घरा आमंत्रण करता. यो आमी पळोवया आमचें घर आमोण्या कशें आसा आनी आमी चवथ कशी सेलिब्रेट करता. दर वर्सा आमी सगळीं जाणटी आनी नेणटी आमचें कूळ घर आमोण्या येता आनी चवथीची तयारी आमी एक आठवड्या पयलीं सुरू करता. ते म्हणटू डेकोरेशन, गणपतीची मुर्ती हाडप आनी जेवणाची तयारी. घर निवळ करप, फुलां हाडप आनी आंब्याचें तोरण लावप. म्हज्या मनान सदांच प्रश्न येवप की आमी मोदकाचें नैवेद्य गणपतीक कित्याक दाखयता. तर काकीन सांगलें की गणपतीक एक दीस ताका खूब भूक लागिल्ली आनी तो घरान सगळ्यांक आशिर्वाद दिवपाक भायर सरलो. सगळ्यांची भक्ती पळोवन तो खूब खुश जातालो, पण ताचें पोट केन्नाच भरनाशिल्लें. तें पळोवन एका भक्तान ताका मोदक अर्पण केले. ते मोदक खावन तो खूब संतुश्ट जालो. तेन्नाच्यान सगळे भावभक्त मोदक हे गणपतीक अर्पण करता. चवथ म्हणजे फक्त सेलिब्रेशन न्ही, पण ही वेळ सगळो कुटुंब एक वांगडा येवन बरें जेवण जेवपाचें, आरती करपाची, फुगडी घालपाची आनी गणपतीची सेवा करपाची. ते म्हणजे तूं 1.5 दीस म्हण, 5 दीस, 7, 9, 11 या 21 दीस गणपती. हीच प्रथा आमी सगळ्या भुरग्यांक वर्सान वर्स दाखोवपाची, अशीच फुडें व्हरून ती आमच्या भुरग्या बाळांक शिकोवपाची हीच इच्छा आमी दवरता. आनी हीच प्रथा आमी वर्सान वर्स अशीच फुडें व्हरून आमच्या भुरग्या बाळांक शिकोवपाची हीच आमची इच्छा.